नमस्कार, हांव उत्कर्षा सुभाष लोटलीकर तुमच्या मुखार सादर करता श्री अशोक रघुवीर चोडणकर आनी रचिल्ली कविता मोगाळ आमची सायबीण माय. हय, आमची सायबीण माय, मोगाळ दयाळ आमचे थाय. हय, आमची सायबीण माय, मोगाळ दयाळ आमचे थाय. पवित्र आंकवार मारिया माय, देवानूच रचले सगळे काय. जल्म दिलो जेजूक तुवेन गोठ्यात, जल्म दिलो जेजूक तुवेन गोठ्यात. सालवार करून पातकी घातकी मनशाक. देवाचो मान राणी तू सर्गीची, देवाचो मान राणी तू सर्गीची. सायबीण माय, तूच सगळ्या मनीसकुळाची. वाट पळयत बसल्याय आमी 8 सप्टेंबराची. उत्सुकताय आमकां तुझ्याच जल्मदिसाची. हय, मोगाळ सायबीण माय, तू आमच्या जेजूची माय. हय, मोगाळ सायबीण माय, तू आमच्या जेजूची माय. यो बेगीन आमच्या घरा, बसल्यात आमी उगडून दारां. तुझ्या येवपाचो लागला ध्यास, तुझ्याच नावात चल्ला श्वासात श्वास. हय, मोगाळ सायबीण माय, तू आमच्या जेजूची माय. हय, मोगाळ सायबीण माय, तू आमच्या जेजूची माय. तुझ्या चाकरेक आमी आशेल्याव, व्हडा आतुरतायेन वाट पळयताव. गळ्यात घालून फुलां हार, मेणवाती पेटोवंक तुझ्या मुखार. घरात शांतीचो उजवाड परजळाव, धुपाचो सुगंध सगळ्याक परमळाव. तुझ्या कृपेन फावला ते भेटोवंक, रावता आमी आमच्या सर्वस्व उपोव. यो बेगीन मोगाळ सायबीण माय, तुझ्या येवपाचो लागला ध्यास, तुझ्याच नावान चल्ला श्वासात श्वास. यो बेगीन बेगीन यो. हय, मोगाळ सायबीण माय, यो बेगीन बेगीन यो. मोगाळ सायबीण माय, आमचेर व्हडले संकश्ट आयला. महामारीच्या रोगान जग त्रासला. मनीस मनशापासून पयस पावला. विचित्र परिस्थितीन बांधून उरला. हय, मोगाळ सायबीण माय, यो बेगीन बेगीन यो. आमकां माफ कर आमी चुकल्यात तर. घाल बेसांव सगळ्यांचेर आनी अरिश्टांतल्यान आमची सुटका कर. हय, मोगाळ सायबीण माय, आमची प्रार्थना मान्य कर. यो बेगीन मोगाळ सायबीण माय, तू आमच्या जेजूची माय. तुझ्या येवपाचो लागला ध्यास, तुझ्याच नावान चल्ला श्वासात श्वास. यो बेगीन मोगाळ सायबीण माय, बेगीन यो मोगाळ सायबीण माय. देव बरें करूं.